नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन हांचे कडेन उलोवप केलें. युक्रेनांतली परिस्थिती तशेंच हेर संवसारीक आनी प्रादेशीक प्रस्नांचेर दोनूय फुडाऱ्यां मजगतीं चर्चा जाली. आयज नवी दिल्लीत जावपी 9वे भारत ब्राझील संयुक्त आयोगाच्या बसकेचे विदेश वेव्हार मंत्री एस जयशंकर आनी तांचे ब्राझीलचे समपदस्थ मौरो विएरा जोड अध्यक्षपद सांबाळटले. कागाळी निवारण वेळार सुलभ आनी अर्थपूर्ण करपाच्या हेतान केंद्रान भौशीक कागाळी हाताळपा खातीर व्यापक मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. वैजकीय वेवसायांतल्यान सुरक्षताय आनी कामाच्या परिस्थिती विशीं शिफारसी करपा खातीर सर्वोच्च न्यायालयान नेमणूक केल्ल्या राष्ट्रीय कार्यदळाची पयली बसका आयज नवी दिल्लीत जातली. छत्तीसगडांतल्या बिजापूर जिल्ह्यात 25 माओवादी शरण आयल्यात. काल जिल्हो अधिकारी अधीक्षक आनी CRPFचे DIG हांचे मुखार ते माओवादी शरण आयले. आतां खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी अमेरिकेचे राष्ट्राध्यक्ष जो बायडन हांचे कडेन उलोवप केलें. युक्रेनांतली परिस्थिती तशेंच साबार प्रादेशीक आनी संवसारीक प्रश्नांचेर दोनूय फुडाऱ्यां मजगतीं चर्चा जाली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल अमेरिकेच्या राष्ट्राध्यक्षांचो फोन आयलो. दोनूय फुडाऱ्यांनी द्विपक्षीय संबंदांतल्या म्हत्वाच्या प्रगतीचो नियाळ घेतलो आनी भारत अमेरिका भागीदारीचो हेत दोनूय देशांतल्या लोकांक तशेंच पुराय मनीस जमातीचो फायदो करप असो आसा हाचेर भर दिलो. युक्रेनांतल्या परिस्थितीचेर उलोवप करतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी राष्ट्राध्यक्ष बायडन हांकां हालींच जाल्ले युक्रेन भेटी विशीं म्हायती दिली. संवाद भारत सरकारान सातत्य पुरस्कार करतना हाचेर तांणी परतून भर दिलो आनी शांतताय आनी स्थिरताय बेगीन परत हाडपाक भारताचो पुराय तेंको उक्तायलो. बांगलादेशाच्या परिस्थितीचेर दोनूय फुडाऱ्यांनी आपलो हुस्को उक्तायलो. कायदो आनी सुवेवस्था परतून हाडप आनी बांगलादेशांतल्या अल्पसंख्याकांची खास करून हिंदू लोकांची सुरक्षीतताय आनी सुनिश्चित करप हाचेर तांच्यांनी भर दिलो. आयज नवी दिल्लीत जावपी 10वे भारत ब्राझील संयुक्त आयोगाच्या बसकेचे विदेश वेव्हार मंत्री एस जयशंकर आनी ब्राझीलचे तांचे समपदस्थ मौरो विएरा हे जोड अध्यक्षपद सांबाळटले. ब्राझीलचे विदेश वेव्हार मंत्री शेनवारा भारताच्या 4 दिसांच्या अधिकृत भोंवडेंत नवी दिल्लीत पाविल्ले. मंत्री विएरा हांची भेट भारत आनी ब्राझील हांचे मदल्या रणनीती भागीदारीक आनीक चालना दितली अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान सांगलां. ट्रॉयकाचो एक भाग म्हूण दोनूय राष्ट्रां फाटल्यान वर्सा भारताच्या G20 अध्यक्षपदांतल्या G20चे मुखेल परिणाम कशे मुखार व्हरूंक शकतात हाचेर डॉ. जयशंकर आनी विएरा उलयतले. ब्राझीलान नोव्हेंबर 2024 मेरेन G20चे अध्यक्षपद हातान घेतल्या. 2024 वर्सा ब्राझील G20 अध्यक्षपदाच्या काळात G20 ट्रॉयकास घरात भारत, ब्राझील आनी दक्षिण आफ्रिका हांचो आस्पाव आसतलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या संसदीय मतदारसंघातल्या वाराणसीत आयज एक रोजगार मेळावो जातलो, जाका लागून देशांतल्या तरणाट्यांक फकत खाजगी आनी सरकारी क्षेत्रांत न्हय तर परदेशांतय रोजगार मेळपाची संद मेळटली. बेकार तरणाट्यांक रोजगार दिवपाच्या हेतान वाराणसीच्या विभागीय रोजगार कार्यालयात रोजगार मेळावो घडोवन हाडला आनी तातूंत जायते भोवराष्ट्रीय आनी राष्ट्रीय कंपनी वांटो घेतल्यो. भारत सरकारचो उपक्रम आशिल्ल्या स्कील इंडिया इंटरनॅशनल तरणाट्यांक देशांत आनी परदेशांत नोकरी मेळपाची संद मेळटली अशें वाराणसी प्रादेशीक रोजगार कार्यालयाचे प्रभारी दीप सिंग हांणी सांगलें. क्रुइज कॉर्प्स लिमिटेड, उत्कर्ष स्मॉल फायनान्स बँक, जनकल्याण ट्रस्ट, गुडविल इंडिया मॅनेजमेंट कंपनी ऑफ ग्रुप हे खातीर आग्रेनिक सोल्युशन्स, ग्रिगा कॉप्सोल, कहारवाल एड्युकेअर सारकिल्ल्यो कंपनी ह्या मेळाव्यात वांटो घेतलो आनी शेकड्यांनी तरणाट्यांनी रोजगार संगम .up.gov ह्या पोर्टलाचेर नोंदणी केल्या.
नोकरी मेळाव्याक हाजीर रावपाक आयचो आंकडो आनीक वाडपाची शक्यताय आसा. रोजगार मेळात वांटो घेवपा खातीर उमेदवारांनी रोजगार संगम पोर्टलाचेर नोंदणी करची पडटली अशें रोजगार मेळावो प्रभारी हांणी सांगलें. आयज नोंदणी करून रोजगार मेळाव्यांत वांटो घेवपाक मेळटा. झारखंडाचे आदले मुखेलमंत्री आणि झारखंड मुक्ती मोर्चाचे वरिष्ठ फुडारी चंपाई सोरेन हांणी ह्या म्हयन्याच्या 30 तारखेक रांचीत भाजपात प्रवेश करतले. हे संबंधी आसामाचे मुखेलमंत्री हिमंत विश्व शर्मान सोशल मिडिया पोस्टात जाहीर केल्या. ते भाजपाचे झारखंड वेंचणुकेचे सहप्रभारी आसात. शर्मा वांगडा सोरेन हांणी काल नवी दिल्लीत केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाहची भेट घेतली. हालीं चंपाई सोरेनान झामुओ फुडाऱ्यांनी तांचो अपमान केला असो आरोप केलो. जम्मू काश्मीरात जावपी विधानसभा वेंचणुकेच्या पहिल्या टप्प्या खातीर उमेदवारी आयज सोंपतली. ह्या टप्प्यात 18 सप्टेंबराक 6 जिल्ल्यांतल्या 24 जाग्यांचेर मतदान जातलें. फाल्यां नामांकनांची चवकशी जातली जाल्यार नामांकनां फाटीं घेवपाची निमणी तारीख 30 ऑगस्ट. फुडल्या 2 टप्प्यां खातीर मतदान 25 सप्टेंबर आनी 1 ऑक्टोबराक जातलें. 4 ऑक्टोबराक निकाल जाहीर जातले. जम्मू काश्मीरात 87.9 लाख मतदार आसात. तातूंतले 44.46 लाख दादले जाल्यार 42.62 लाख बायलो. 3.71 लाख पयलेच खेपे मतदान आनी 20.7 लाख तरणाटे मतदार आसात. संघराज्यातल्या 90 विधानसभा मतदारसंघातले 74 मतदार सामान्य, 7 SC जातीच्या उमेदवारांक जाल्यार 9 ST जातीच्या उमेदवारांक राखून दवरल्यात. छत्तीसगडाच्या बिजापूर जिल्ह्यात 25 माओवादी शरण आयल्यात. काल ताणे जिल्लो पुलीस अधीक्षक आणि CRPFचे DIG ते मुखार शरण आयले. ह्या माओवाद्यांचेर वट्ट 29 लाख रुपया इनाम जाहीर केला. हातूंत दरेकी 8 लाख रुपया एक माओवाद्याक 3 लाख रुपया आणि हेर 2 माओवाद्याक दरेकी 1 लाख रुपया इनाम दिवपाची घोशणा केल्ली. शरण आयिल्ल्या माओवाद्यांक छत्तीसगड सरकाराच्या पुनर्वसन धोरणांतल्यान दरेकी 25,000 रुपया दिल्ले अशें पुलीस अधीक्षकान सांगलें. गंगा आणि पद्मा न्हंयचे सैमीक प्रवाह कमी करपाक फराका बॅरेजाचे दार उगडप ही एक सामान्य उदरगत आसा अशें परराष्ट्र मंत्रालयान सांगलां. फराका बॅरेजाचे दार उगडपा विशयी मिडियान केल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना मंत्रालयाचे प्रवक्ते रणधीर जयस्वाल हांणी सांगलें, गंगा न्हंयच्या देगणांतल्यान वाठारांत व्हड प्रमाणात पावस पडिल्ल्यान उदकाचें प्रमाण वाडलां. जयस्वाल हांणी सांगलें, प्रोटोकॉल प्रमाण बांगलादेशांतल्या संबंदीत संयुक्त न्हंय आयोगाच्या अधिकाऱ्यांकडेन नेमान आनी वेळार वांटून घेतले. कागाळी निवारणा वेळार सोपी आनी अर्थपूर्ण करपाचो हेतू दवरून केंद्रान भौशीक कागाळी हाताळपा खातीर व्यापक मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. भौशीक कागाळीचो प्रभावी निवारण करपा खातीर मार्गदर्शक तत्वां नागरिकांक सशक्त करप, प्रक्रिया सुगम करप, चड स्पश्टताय हाडप आनी भौशीक कागाळींचेर निवारण करप हाचेर लक्ष केंद्रीत करपाचो यत्न करता अशें कार्मीक, भौशीक कागाळी आनी पेन्शन मंत्रालयान सांगलां. नागरिकांनी आपली कागाळी www.pgportal.gov ह्या संकेतथळार नोंद करूंक शकता. भारतीय अन्न सुरक्षा आनी मानक प्राधिकरणान फसाय हालींच दिल्लो सल्लो फाटीं घेतला. तातूंत अन्न वेवसायांक दूद आनी दुदाच्या उत्पादनांच्या पॅकेजांतल्यान A1 आनी A2 प्रकाराचे दावे काडून उडोवपाचो निर्देश केल्ले. भागधारकां कडेन फुडल्या सल्ल्या खातीर सल्लागार फाटीं घेतना अशें फसायन सांगलां. हाचो अर्थ अन्न वेवसाय संचालक A1 आनी A2 दुदाच्या प्रकाराच्या दाव्यान आपली उत्पादनां विकपाक आनी बाजारांत हाडपाक चालू दवरूंक शकता अशें सांगलें. भारतीय बायलांचो क्रिकेट पंगड 4 ऑक्टोबराक दुबयत न्यूझीलंड आड जावपी ICC बायलांच्या T20 विश्वचषक 2024 सर्तीत आपली मोहीम सुरू करतलो. त्या उपरांत 6 ऑक्टोबराक भारतीय पंगड पाकिस्ताना आड खेळटलो. भारताची तिसरी मॅच 9 ऑक्टोबराक दुबयत श्रीलंके आड जातली. गट पावण्यार भारताची निमणी मॅच 13 ऑक्टोबराक शारजात आणि चॅम्पियन्स ऑस्ट्रेलिया आड जातली. बायलांचे T20 विश्वचषक सुरवातेर बांगलादेशान जावपाचे आशिल्ले पूण 2 सप्तकां आदीं संयुक्त अरब अमिरात आयोजीत करपाचे थारायले. सर्तीचे 2 सेमीफायनल 17 आनी 18 ऑक्टोबराक दुबय आनी शारजा हांगा जातले जाल्यार फायनल 20 ऑक्टोबराक दुबय जातली.
भारतीय हवामान खात्यान आयज दक्षिण गुजरात, सौराष्ट्र आनी कच्छ हांगा चड पावस पडपाचो अदमास काडला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणीचे